is a happy marriage? A happy marriage is not something that is done between two compatible people, but it is when two people who are incompatible who lead their life together. काजारी जिवीत एक सोंपें जिवीत न्हय आनी तितून तूं 50 वर्सां एकेच घोवाक वो एकेच बायलेक घेवन रावंक सोंपें न्हय. मोगाच्या न्हू 50 वर्सांनी जायतें वयर आनी जायतें सकलूय जाता. आयज असलींच 50 वर्सां आपल्या काजारी जिवितान पळयल्यांत आमच्या सांगाताक आसा दोमिंगोस रोजारियो रिबेलो आनी रोजालिना निफा रिबेलो. हीं दोगांय देवशीच्या गांवची. देवसुआ म्हटल्यार चिंचोणे गांवांत पडटा. एकदम सोबीत हो गांव. आनी रोजारियो दोमिंगोसान जायतो वावर केला ह्या आमच्या गांवांत. आयज हांव म्हज्या काळजाचे खोळायकतान तांकां तांच्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दिता. 50 वर्सां आपल्या काजारी जिवितान तेमी पळयलीं जाल्यार ह्या वेळार तुमकां इंट्रोड्यूस करता रोजारियो दोमिंगोस रिबेलो आनी रोजालिना निफा रिबेलो. कशी आसात तुमी? आसात बरें. बरें हाय. हय सुमरा देवा कुरबेन सुमरा आहा. 50 वर्सां जालीं काजारी जिवितान. खुशाल? ओय देवान दिल न्हू लांब जिवीत. लांब जिवीत दिलां. आनी तुजो घरकार तुज्या सांगाताक आसा बरी आहा भलायकेन आसात देवाक आर्गां दिल्यान आनी देव तुमच्या सांगाताक आसा म्हूण सारकें कळोन येता. जाल्यार आय वूड लायक टू आस्क यू ओके मिस्टर रोजारियो तुवें आतां ही 50 वर्सां स्टार्ट करपाक एक सोयरीक जाल्लोय आसतली तुमची. जाल्यार ही तुमची मोगान पडलेली वा तुमची सोयरीक जाल्या? सोयरीक जावन जाल्लो. सोयरीक जावन जाले जाल्यार तुमगे सोयरीक कोण केल्ली? ना आमकां तेंकोन न्हू म्हगे बायलेगे तितीन आहले 5 भोवणे आहले आनी तेगे तो चेडो आहलो. तो चेडो हिंगा आमगे येतालो थिंगा कोरमण्या येतालो वयतालो. सो तेगे मना जालें अशें आनी ताणें एक प्रपोजल दिलो आमकां. आनी आमगे ते तेंपा मना कितें आहलें जाणटी माय पाय आहली आनी दुसरें आमकां शेत रोवन आमी दादोश आसतालीं. माय मुगे काम कोतालें शेताचें म्हाजे बराबर हांव वयतालो आनी मुगे एक आवडो आहलो कितें म्हाजे फाटल्यान शेतां बी आमगेली चालू व्हरपाक आनी म्हाजे सांगात म्हाजे पास बरे भाशेन सांगात करपाक आमकां गोर संवसारी भुरगें कामां वयतासो न्हू हांव कामां वयतालो आनी तेणें हिंगा आमकां गोर संवसार करपाक म्हाजो सांबाळ करपाक. कित्याक हांव जावन आहलो एकटोच पुतो 4 जाण भावा मदलो आनी निमाणो पूत आनीक आमकां म्हाजे पायचो सांबाळ करपाक कोण नाहलो. हीं सगळीं सपनां मनांत घेवन हांव मुखार सरलो आनी शेकी आमगेलें प्रपोजल जालें आनी काजारूय जालें. ओके जेन्ना एक सोयरीक चोवच्या वयताय न्हू सो तुगे ऑफकोर्स तुगे माय पाय गेलो हुस्को तुगे मोती आहलोच पूण जेन्ना तुवें निफा पयले पाट चोयलें आतां सोयरीके गेल म्हणटो जे पयलें चोयलें तेदोन तेगे कितेंच तुका गूण एकदम इन्स्टंटली लायक जालो? हाव डीड यू नो दॅट शी वील बी द टायप हू वील बी युअर ड्रीम वायफ? कित्याक तुका जाय आसलेलें कोण शेतां वचपाचें हेल्प कोतलें आनी सेकेंडली तुगे मामी डॅडी चोयतलें जाल्यार तुका निफा पयले पाट चोयन कितको कळ्ळें निफा इज द रायट गर्ल फॉर यू? निफा चोयच पयलीं न्हू म्हाका इल्लोसो बॅकग्रावंड दिलोलो तेगे घोराब्याचो. तेगे घोराब्यान पाय तारोटी आनी माय घरा आहली शेत रोयपाचें पोरसूं रोवपाचें हें सगळो बॅकग्रावंड म्हाका मेळ्ळो आनी बरें भुरगें म्हाका सांगलो अशें चोयता आसतना म्हाका आवडलें. म्हजे बराबर माय आहली आनी मुगे भोवणे आहली. हांवें म्हजेर घेवन तें कांय मानो ती भाई सगळ्यांगेले आशिर्वादान अशें जावन दी म्हणून तें आमी केल्लें आनी तें आमी पयले पाट चोवपाक गेले तें मायन ओके केलें भोवणीन ओके केलें आनी हांवें ओके केलें. आनी निफा तुवें पयले पाट ओके तुमी रोजारा चोयलो ते दोणा तुका कितें दिसोलें? हेगे कितेंच गूण बरो हँडसम आहलो तें जालेंच पूण कितेंच तुका दिसोलें ओ तूं फकत तुगे मामी डॅडीगे सांगण्याचेरूच गेलें? ना मुगे ती मनान सांगिल्लें भुरगो बरो म्हूण तो मागीर तेजेर हें जालें न्हू मुगे ती मनांनी म्हाका खंय तुवें तेका पयले पाट चोयलें तेदो कितें बरें दिसलो तेगे तोंड स्मायल? भुरगो आसता मनीस बरो दिसता न्हू पूण आजून पसून तो बरो दिसता आजून पसून बरो हँडसम आहा
तुगे गो सो तुगे काजार मागीर कितू तेंपान अशें तुमगे एंगेजमेंट जालें वा तुमगे वय जालें मागीर कितू तेंपान अशें काजार वर्सान 2 वर्सान ना रोखडें 1-2 म्हयने 1.5 म्हयने अशें भितर जालें तें कित्याक पांय म्हगे सारको बॅड रिडन आसलो आनी ताका लागून आमी मातशें कोडोण करताले काजार जावपा आनी वेळ आनी पेडे करूं ना तेणें कितें जालें पावसा तेंप तो पूण तरी आसतना आमगेले जुन्या म्हयन्याक काजार जाल्लें पावसा तेंपाचें रोखडेंच प्रपोजल जावन न्हू 1.5 म्हयन्या भितर अशें जालें हांव कित्याक विचारता जाण तूं कित्याक आयज काल आमी चोयताय काजार जातो जाल्यार ओरोस 2 ओरोस पयलें हॉल बूक कोताय बँड बूक कोताय न्हू तेका लागून सो पयलीं तेंपार चड कोन्न हांव चोयतां काजार म्हणटाय ती 8 दिसां भितर 1 म्हयन्या भितर 2 म्हयन्या भितर रेडी कोतालीं मात तुगे 1.5 म्हयन्या भितर रेडी केलो तें सगलें तुगे ड्रेस वेस कोण तुका आदार केलो सगलें करूं दोच जीव तेन्ना शिंवताले न्हू घरा कडेन आं घराको मनीस घराको शिंयलो आमगे घराको शिंयलोलो ओके आनी सगलें मागीर तुगे तयारी हय कितू वर्सां आहलो तूं काजार जालें तें जाणा 18 चलता म्हाका 18 वर्सांचें तूं काजार जाल्लें मुगे आजचोय मुगे मायन बायन सांगिल्लें न्हू म्हाका तितू मोच नासलो अशी म्हणजे भुरगो बरो मू आनी तुका जाय आहलोलें दॅट यू ऑल्सो वॉन्ट अ गूड बॉय एक बरो भुरगो तुका जाय आहलो आनी बरो भुरगो आनी आमगे घरान चोय सोरो बिरो कोण पिनाय मुगे भाव पिना आहले मुगे पायगे एक काल्स जीप दिसना म्हणे आनी हांव भुरगें आसता हांव कितें म्हणटाली मुगे माय पाय सोरो पिता मुगे पाय मुगे बरो आसतालो हांव तेश म्हूण आनी सोर बी खबर काडल्या गुणा हें बरें मेळ्ळें तो सोर पिना आहलो म्हूण सो दॅट वॉज वन मेन क्रायटेरिया तो सोर पिना म्हूण तुका तेणें चवथच्या पसून वय म्हणटो निफान तेका लागून सोरो पिना आहलो सोर पिना तुमचे मदें दोगांय ते दोणां देव भक्ती चड कोण आहलो भक्ती म्हणजे मुगे व्हडले आतां देखून हांव आतां व्हडले देवसां करूंक जालो ना मुगे घोवा मायक बरें आसलोलें ती हांव एकली बसोन देखून तेच कोताली आनी कितें जातालें म्हाका घरांत जायत काम पडा न्हू भुरग्यांक गेलें घरांतून कर म्हळ्यार सारकें पावना आसलो हांव ती समजोताली म्हणजे आपल्या बरें तेच करूंक पावना म्हूण आयज काल आमगे जिवितान न्हू आमी जेन्ना एक सोयरीक चोच्या वयताय वो आमी घोडे एक बोर चेड सोदताय वो बोर चोड सोदताय जायत पुटसा आमकां जायें सगलें सेटल आहलोलें घर आहलोलें पयशे आहलोले सर्वीस आहलोली बट कोश्टांतल्यान जें जिवीत मेळटा तें आमकां तेन्ना आमकां हे फोड मेळटा 50 वर्सां म्हणटाय तो फोड मेळटा जाल्यार तुका विचारता तुगे लायफ आफ्टर मॅरेज केशें जाल्लें वॉट वॉज इट बिकॉज यू सेड यू हॅड अ वेरी टफ लायफ तुगे जायतें जिवीत अवघड आहलें बिकॉज यू आर द ओनली अर्निंग मेंबर डॅडी तुगे बॅड रिडन आहलो मामी भलायकी तितून आहली सो तुम कित कोन्न मागीर तुमगेलें स्टार्टींग जिवीत एशें कोन्न चलयलें मुगे माय आनी पाय न्हू एकदम बोवाळती आनी तोच बोवाळत घोडये म्हाकाय भुरगेपणासून आयले सो आनी हांव भिरांत म्हणून म्हाका येवना 112 रुपया म्हाका पेमेंट आहलो तेला सरकारी गोवमेंटाचे तेन्ना आमगेलें लिबरेशन जालें 1961 आनी 1962 म्हाका जॉब मेळ्ळो पूण इतलो लो लेवल पूण ते स्टँडर्ड प्रमाणे ते काळा प्रमाणे न्हू चॅलेंजीस हांव मुखार सोलो मायर व्हडलें चिंतप घेवन केशें जातलें हेजे भितर मॅनेज जातलें काय म्हूण सोलो जशें वयर सकयल आहा फॅमिलीगे बॅकग्रावंड मेळ्ळो आमगे जायते भाव सोयरे आसले भायर काम करताले हें करताले आनी बरे भाशेन इस्तिमासान येलो पार्टी आमकां न्हेसपा हातीन जावं वो दुसरे कसले हातीन न्हू दादोश करताले आनी आमी तांकां बरो मोग मैपास दिवन आमी बी तांकां गोंया आहा म्हणटकच तांकां आमी करून हे भाशेन आमगेलें देवा आशिर्वादान म्हणटे भाशेन बॅलन्सींग गेलें अशें दुसरे हातीन कितें जालें जेन्ना हांव काम करतालो म्हाका दिसतालें हांव कामाक जी सॅलरी मेळटा ती पावपाना म्हाका शिंकपा हुशार आहली पूण मागीर पायको घडोवं ना SSC कोत्तरीचे हांव कामाक लागलो उपरांत हांव कॉलेज गेलो मॉर्निंग कॉलेजीक गेलो मॉर्निंग कॉलेजी वचून MBA केली आनी आज म्हाका चिंतून येता म्हगे चिंतप भिरांत बी पयस कित्याक गेली म्हगे मायंड चड ऑकुपाद जातालें श्रीशे गेलो कॉलेजीक गेलो घरा गेलो चिंतपा येनासलें चडसो भाग्यवंत तातूंत आमगेलो पाटलादार सो मायक पायक चड मोग तेजो तेंच्या फाटल्यान म्हाकाय तेजो मोग सो म्हाका सदां तेजे उलय येता वयता आसतना न्हू तेजे नदर घालून तेका मुखार घालून असो हांव चलतालो
आनी म्हाका दिसता तें जेन्ना हांव चड ओकुपाद आसलो चड फोकस मायपाचेर घायलो शेतांचेर घायलो गोंयच्या कारबारांक घायलो मुगे स्टडीचेर घायलो हें केलें म्हणून म्हाका न्ही चड भिरांतें चिंतप चान्सू ना अशें दिसतालो. इट इज एक्चुअली व्हेरी कमेंडेबल. तुवें आतां सांगिलां काजार जायन तुवें तुगे शिकोवप मुखार आयलें. दॅट मिन्स आफ्टर यू गॉट मॅरीड यू बिकेम अ ग्रॅज्युएट, यू डीड युअर MA Part 1, यू डीड युअर LLB. सो तूं बरो शिकोंक तुका उमेद आसलोली आनी तूं शिकिल्लो. आनी निफा हितू म्हाका दिसता सगळ्यांकून व्हडलो आनी व्हडल्यांतलो व्हडलो सवकार तुगेलो. कित्याक आय थिंक तुमगे काजार जावन तुमगे भुरगीं मागीर कितू फास्ट जालीं ओ कितू भुरगीं जालीं मागीर तुमगेलीं? पयलें आमगे भुरग्यांक काजार जावन न्हू 1 वर्सा भितर जालें. पयलो बाब जालो तो, दुसरो बाब आमगे 3 वर्सां जालो. आनी मागीर आमकां जिवितां खुशालकाय म्हणटी इकॉनॉमी चोयन न्हू दोनी वयर वचप नाका दिसतालें. पूण बायले खुश आसली घोराब्यान चेडूं मनीस नासतना चेडूं मनीस जातो म्हूण कोण सांगत तुका ना आमी देवाचे भार दवरया न्हू. 12 वर्सान न्हू आमी काजार जाले उपरांत आमगे बाय जालें. Very nice. गॅप ऑफ लॉंग इयर्स. Yeah, but you had a girl. So that means you have 3 children now, 2 boys and 1 girl. Yeah. आनी जरी तर हांव चोवपाक गेल्या आफ्टर युअर मॅरेज म्हळ्यार तुगे 2 जाण चेडे जाल्ले आनी ते टायमा तुगे आवय बापायक सांबाळप, तुगे भुरग्यांक सांबाळप आनी घर सांबाळप आनी निफान हो आख्खो तेंको तुका दिलो. कित्याक तेदो म्हळ्यार तूं शिंकता आसतलो कित्याक तूं ग्रॅज्युएशन कोता MA कोता आनी LLB कोता म्हटल्यार टायम आहलो. निफा एक पार्ट तुका दिसतालें तूं एकलें पळें तो शिकोवंक बिजी कामां बिजी? हय हांव मुगे भुरग्यां बरें मागीर म्हाका अशें करून बिजी वता हांव. काम करूंक जाय आसलो न्हू सगळें. सो तुका तें आनी चिंतू आनी टायम नासलो ना तो ना म्हण. तेगली हिस्टोरी न्हू सेम जाताली. भुरग्यांक गेले आवय बापाय जाणटेल्यांक गेले मागीर आमकां एक बोकडी आसताली. ते बोकडेक उदेशी आमी दूद मेळटालें गोंयचें आनी शेतकाम वता आहा जायत काम केलां. सगळी जबाबदारी न्हू भात उकडूंक पडटालें गिरणी वचपाक पडपाचें अशें करून तेगे हाडून बिजी वताले. आनी म्हाका बरो सपोर्ट मेळटालो. मुगे मुखा वयले कितें स्वप्न आहाय ती मुखार व्हरपाक दोगांयच्या मदीं आमगेलें अंडरस्टँडींग समजोन घेवपाक देणें आहलें. आनी हांव म्हणटा हांव सगळो देवा आशिर्वाद आहलो. वेळ जायत पाटी म्हाका दिसतालें सोशल लायफान हांव मातशें फाटीं उरता. अमके कडेन या कोणाक काजरा या थिंगा म्हळ्यार घराको प्रॉब्लेम आहा. मागीर एक पाटी म्हाका वच म्हणटालें आनी जाय जावन म्हाका म्हणटालें अरे बायलें आसना मातशें दिसतालें. पूण हांव जाण न्हू मुगे घर कितें आनी भायर सिच्युएशन्स आसताय. मागीर तूं कामां वयता तें घराको आसता जाल्यार भुरग्यांगे लिसांव मागीर कोण चोयतालो? तेको जावप उसान तें चोयलां. आनी भुरगीं बरी कोण हय शिकताले? भुरगीं आमगेलें बरे भाशेन शिकता. आनी त्या तेंपार न्हू भुरग्यांक अशें करून न्हू हें ट्युशनान हें बी म्हण तितलो आवाज नासलो. ओके. आतां तोमोन ट्युशन आयको येता आनी भुरग्यांक कितें कोण वेळ मेळटा आनी कितें म्हण तें आमी नोका अशे भाशेन. हय पूण इट इज अ ब्लेसींग जे आमगे त्या तेंपा भुरग्यांनी न्हू त्रास दिवं नाय. आनी आमगे मामी डॅडी न्हू कामान इतू बिजी आसताली न्हू. सो द चिल्ड्रन ऑल्सो ग्रू अप विथ दॅट कायंड ऑफ अ कल्चर की ना तेंकां आनी त्रास दिस न्हू. कित्याक म्हाका पासून उगडास येता लायक एक पेन्सिल काबार जावपासून उजार करप कित्याक मामी डॅडीको घडी जावपा ना दिवपाक. सो चिल्ड्रन ऑल्सो बिकेम अंडरस्टँडींग. जाल्यार आतां भुरग्यां मदें आनी ते तेंपा भुरग्यां मदें तो कितें डिफरन्सेस दिसता? जायत डिफरन्स. आतां भुरग्यांक सगळें मागलो मेळटा. आतां भुरग्यांक चलना तें हय सगळें मेळटा. पूण आमगे भुरग्यांक ते भाशेन त्रास दिलो नाय हांगा ना. आनी भुरग्यांक कितें जाता जेन्ना एक भुरगें न्हू आपणाक कोश्ट कोन्न जे भाशेन तुगे घोव सांगतालो सगली जबाबदारी तेजे पळी तेन्ना तो भुरगो दुसरे भाशेन वाडोंक वयता. तेका पयलेंसो कळटा बाबा सगलीं फुलां आसनाय कोश्टूय आसताय जिवितान कांटेय येतोले म्हण. जाल्यार तुमगे जिवितान न्हू सगळ्यान हाय पॉयंट खंयचो? घोडे जायते जाले 50 वर्सां म्हळ्यार लांब वाट. वीच इज द happiest like or a best moment in your 50 years you can remember? अशें काम कोता न्हू आतां आमी म्हणटाले न्हू भरपूर दूख लागताली वस्तू सांबाळपाक. एक नोटबूक आसतालो न्हू तो कोण भाशेन सांबाळपाक जायो तेज पोंतां मोठा येती न्हू आमी कितें करून सारकें दवरताले. टिचरांक हें डिसिप्लीन त्या तेंपा बरें आहलें आनी ते डिसिप्लिनान आनी ते भिरांतेन मोय चल्ल्यार न्हू आमकां आमी सोदां बेस्ट आवट ऑफ वेस्ट
हें करून शिकिल्लें कित्याक दूख लागतलें एक पेन सांबाळपाक एक तिंतेर सांबाळपाक पेन्सील सांबाळपाक ह्यो सगल्यो वस्तू न्हू कोटाले पयशे पडटाय तांकां दूख लागता ओगाडप न्हू त्यो अशें करून दूख सवय चली म्हणजे आतां ते दुकानांतल्यान जेन्ना मसले काजारी जिबीत येयले हांवें केन्ना स्वप्ना पासून चिंतून हांव ताज महाल चोवच्या पावतो म्हूण आमगे घोरकांनी घेवन त्या जाग्यार पावलो अशोका हॉटेला म्हणटा थिंगा आमी रावलीं दिल्ली बयलीं आग्रा गेलीं तो पाट जालो मागीर आनी एक वर्स आमी बेंगलोर गेले तशें आमगे कजन बेंगलोर आसताले तेणें आमकां आमगेले काजरा वरोस बेंगलोर केले आपल्यागे बरे जाग्यार व्हरून त्या उपरांत आमकां चेड्यागे रिजल्ट येयलो आमगे दुसरो चेडो प्लासीद सेकंडरी बोर्ड न्हू गोवा युनिवर्सिटीक फर्स्ट रँक ताका न्हू 0.66 चुकलो फर्स्ट रँक सेकंड रँक तो सेकंड रँक तेन्ना तेगे कॉलेजीक गेल्ले पिलार आहलो तो रातीको 10:30 आख्खो ग्रूप तेंगे पिलाचे फादर आनी ते सगळे आमकां कॉंग्रेच्युलेट करून येयले आमी सगळे वाटेन भिलीं कितें जालें तें आमकां खबर ना रिजल्ट आसलो न्ही आनी तेन्ना मागीर तेम सगळ्यांनी आमकां हेंग मारली आनी सगळें हें केलें आनी तेन्ना आमकां कळ्ळें बरी खुशालकाय कित्याक आख्खे ससरा खबर न्हू ती आख्या गोंया खबर न्हू आनी आमच्या साद्य गोराब्यांतू भुरगे कोश्टी गोराब्यांतू भुरगे हे भाशेन वयसलो आमकांय अभिमान फॅमिलीकूय अभिमान आनी आमी जाता तितूंतल्यान न्हू देवा आर्गां दीत रावलीं सायबा हें तुगेलें वय ऑल्सो आय वूड लायक तुवें म्हाका एक पाट आतां म्हणलां न्हू तूं इंडिया जायत कडेन भोंवली आग्रा गेली बँगलोर गेली केरला गेली वॉट अबाउट आवटसायड इंडिया थिंगाय तुमी भोंवली देवान आदरान म्हणटे भाशेन आमी केन्ना स्वप्ना पासून चिंतलो ना आमी युरोपा पावतलीं म्हूण युरोपा गांवांत आमी 2 म्हयने रावलीं रोमा इटली जर्मनी पोर्चुगल फातिमा पावले फ्रांसा पावले स्वित्झर्लंड पावले सो ह्या गांवांत न्हू आमी पावतलीं अशें म्हूण हें म्हगे कोपलां आनी म्हगे इकॉनॉमी प्रमाणें आनी म्हगे बॅकवर्डनेस म्हणजे आमी हेड्या गांवांतू मनीस आनी स्वप्नां केन्ना बोगले देखून नासलें पूण हें घडोवन येयलें आनी ताका लागून हांव सदां इतलो देवाचो उपकारी आनी म्हज्यानी देवागेले उपकार आठोवन काबार अशें करूंक जायना आजून पासून न्हू हो आमगे घोराबो आमगे पोने घोर आहलें आदल्या तेंपा घोर आहलें जायत जावं येताले आमगे थिंगा म्हणटाले तुमलें घोर पोने सोला मातशें दुखतालें पूण आयज देवान न्हू तेवूय आमकां आशिर्वाद दिलो आनी हो घोराबो नेव बूक केलो तेजे उपरांत न्हू आमकां दोग बाबा हाडले सांगिल्ले ते भाशेन बाय जाले उपरांत आमकां ही भायर भोंवन येयली ती जालें आनी आतां आयज आमी दोगांयचें आमगे जिवीत आहा जाल्यार न्हू व्हडल्यान तूं व्हडली मिलाय तेका कोविडा लागून वॅक्सिनेशन करून रिएक्शन जालें आनी आमी सगळे वाटेन अपसेट जालीं म्हाका 3rd फेज कोवीड जालो आनी आजून हांव निवळलो ना पूण भिरांत चड येताली पूण एके वाटेन न्हू बायगून तांतून मोगाळ देव जेजू हें कुल मारून देवागे कृपा देवाचेरीच विश्वास दवरून न्हू ते भिरांत तूं मुगे हांव पोवस जालो सारको निवळलो ना देखून आमगे आतां व्हडल्यान तूं व्हडलें जिवीत म्हळ्यार हो आज एक दीस आमकां आम चड उपकारी कॅन्डीचो आयबीचो तसोच CCRTVचो असो मनशांक न्हू कोश्टी जिवितान काडलो मनशांक वयसलो मनशांक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली एक सोयेक दिलो कास्तीक येयलो म्हाका जायत तेंप जालो कॅन्डी म्हज्या फाटल्यान लागलोलें अशें आपण आयकिलां तुगे 50-3 वर्स जालीं काजराक आनी आमकां ऑफिसां आहलीं पूण हांव म्हणटालो घराकूच परिस्थिती बरी ना पूण तरी आसतना न्हू सकाळ तेणें म्हाका सांगलें घराकूच परिस्थिती ना स्टुडियो वचपा जावपाना आमी कडेन तुवें घराकूय येतली आनी हो दीस आज आमी चोयताय आनी खरेंच देवा उपकार आनी सगल्यांचे कॅन्डी जावं आयबी जावं आमगे शामीर दोगांयनी बराबर काम केलो मनीस आमी म्हाका खुशालकाय भोगोवली ताका चोवन तो आमगे पयलीं पावल्लो जायत वर्सां जायत तेंप जालो म्हाका मेळ्ळें पूण एक सगलें कित्या लागून घडोवन येता आमी मुडाक सोन भाग्योत आंतोनीचे पाटलावदार हांवें सर्वीस करता आसतना हांव तो रिटायर जालो उपरांत 7 वर्सां कॉफरी काम केलां अटर्नी म्हणून देवा सर्वीस दिल्या सेवा चाकरी दिल्या सद्याक हांव आतां इगोजे कोडे फाब्रिका कमिटी आहा थिंगाय म्हगेली सेवा चाकरी म्हणून देवाक दिली समाजा चाकरीक दिली घरान चाकरी दिली आनी हें करूंक न्हू मुगे वस्तूंगी जालें ना म्हणजे फाटल्यान कोणें जाल्यार बळिश्ट पदवी म्हणटाय ती आमी न्हू उंच शक्ती आहा पवित्र ती म्हणल्यार देवाची आसता आनी तुज बारा एक बरो खांबो आहा तुका आनी तें म्हटल्यार निफा कित्याक निफा हॅज बीन देर फॉर यू निफा
आतां तेणें आमकां सगळें सांगिल्लें की तूं बरेपण तुमी जिवितान अणभवलां जागे चोयले भुरग्यांगलें बरेपणां तुवें गेलीं जाल्यार आनी कितें येदेशें ओलां देवान दाखोवपाचें ओ देवान दिचें आयज मेरेन तुमी चलताय भोंवताय देवा कारगां जे भाशेन आमगे भावान आमकां सांगिलां ओके इवन कोविडा टायमा लागोन वॅक्सिनेशनाचें तुका रिएक्शन जालें तेकाय कोवीड जावन तेकाय जायतें आजून पसून भलायकी तेगेली सुदरलो ना पूण तरी तो आपणागे नेटार वयता सो हें सगलें तुमी देवा दिनवासताय पूण थोडें आनी कितें ओलां की देवान हें केलां जाल्यार भलाय की न्हू इतलें जायें म्हाका हांव म्हणटा सायबा तुवें म्हाका सगलें दिलें मू होगोत भलाय मुगे एश कोन्न कित्या हें जालें काय मू थोडे तेंपां देव तुज्या सांगाताक आसा ही 50 आनी 3 वर्सां जी तुमी जियेले न्हू आय कॅन फील इट दॅट फ्रॉम डे 1 देव तुमचे सांगाता आहलो पयलीं सद्या जेन्ना आमगे दुमींग रुजार बाब तुका चोयच्या येयलो दुमींग चोवपा येयलो ऑलरेडी सी हाव गॉड्स प्लॅन वॉज तेगे मोती आहलोलें ही डिडंट हॅव ग्रेट प्लॅन्स तेका एकूच 2 वर्स जाय आहल्यो म्हळ्यार आपणागे माय पायगे सेवा कोत्तोलें आनी आपणाक मायच भाशेन हार्डवर्कींग मातशें शेत वेत राखतोलें कोत्तोलें तेसोच मनीस जालें आनी देवान तेसलेंच मनीस तेका फावो केलें सेकेंडली तुका जाय आहलो कोण सोरपी ना आपणा बरो कोन्न चोयतलो आपुणूय रेडी हा कित्याक तुवें धाकलें आहलें करेक्ट न्हू सो देवान तुमकां डे 1 सोन आयज तुमी ही टेस्टमनी तुमगे जिविताची दिताय ते जाणा देव तुमच्या सांगाताक पयलो सण जे भाशेन आमी म्हणटाय ओरोंबागतान शेवट पसून देव तुमच्या सांगाताक आसा भलायकी आलता दोलता तें सगलें देवा गेलें ओके जस्ट टू मेक इट अ लिटल मोर लायटर लेट मी आस्क ते निफागे फेवरेट डीश खंयची तेका सगल्यान बरें लागता तें खावपाचें आमसोल आमसोल फेवरेटू आनी त्या तेंपार न्हू त्या तेंपार नुस्तें एश कोन्न बरें कोण हांयें टमाटा बिमाटा घालून जिते सांग हय सो तेश कोन्न मुगे उकडप कायलीन तुल्या तेश कोन्न लायक ना सो ही नोज तुगे फेवरेट कितें तें तो जाणा जाल्यार तेगे फेवरेट कितें तो हांव कोत्तें तेगे तो आनी तेश कोन्न किट नासलें मुगे घोवागे जेवणाचेर एक वस्त बरी सारकी आनी मुगे घोव मागीर कितें जाय ते गो अशें कोन्न कायलीन तुमी हाच्या जायनासलो न्हू मागीर म्हाका बरें दिसना आहलें कायलीं बिली घालून हांव नुस्त्या कोण बरें टमाट घाल जिते सांग घाल ते खंय लायक जातालें ओके एक सांग आतां तुमगे नातुरां आहाय कितू नातुरां आहाय तुमकां 7 जाण 7 नातुरां गॉड ब्लेस ओके तुमगेलो तीग जाण भुरगीं न्हू एक व्हडलो चेड्या नांव कितें सॅबी दुसरो प्लासिडो आनी चेडवाचें शेरोन प्लासीद फादर जाला म्हणलां तुवें न्हू जाल्यार जेन्ना तुगे चेड्यान खुशी तुवें सांगिल्ले ते भाशेन 12वी तो सेकेंड येयलो ऑल गोवा एंड जस्ट 0.66% विच इज नॉट एक्चुअली ऑलमोस्ट लायक बींग फर्स्ट ओनली या सो इतुलो हुशार भुरगो जेन्ना तुमगे फुशाल्ली तेका पाद्री करूं वो तो आप फुशेन येयलो आनी म्हणूंक लागलो डॅडी मामी म्हाका पाद्री जावचें जावं तेच फाटल्यान न्हू ल्हान आसता म्हणटा तो तेच फाटल्यान बॅकग्रावंड आहा कितें कर न्हू आमी न्हू इस्कुला हॉलिडे पडटाली न्हू तेन्ना आमगे बोण्यो आहा म्हाजे वांगडा बोण्यो आहली आनी ती कितें करताली हॉलिडेयान तेका एक दीस पिलार वताली एक दीस आनी खंय रिलिजियस प्लेस आसता तशें करून ती देव भक्ती मुगे म्हाजे भाशेन आनी ते भुरग्या कडेन तेजें मोती आहलें कितें जालें खबर ना उपरांत कितें जालें क्लासीन तेंगे न्हू पिलार्स फादर येयलो वोकेशनल हें करपाक टॉक दिवपाक आनी कितें जालें ताटकून तो म्हणालो अशें जालां आपल्याक तेंगे कॅम्प आहा कॅम्पा आपयला तूं हुशेन वयता वो कित्या वयता ना आमी ते सगळे भुरगे वयताय बरें आमी कॅम्प बी म्हणटा उतर पयलें आयकोंक नाय पयले पाट आयकिल्ले आनी ते खुशेश आमकां धाडो आनी ते मागीर थिंगसोन तेंगे कितें जालें काय जालां तें डिटेल्स सांगूंक ना तेणें पूण विलिंगनेस दाखोवपा लागलो हांव सेमिनारी वयता म्हणून माय आहलो न्हू मुगेली माय म्हळ्यार आर्ग ती खुशाल उतर आयकून ती खुशाल जाली भोणेय खुशाल जाली आमी तितू खुशाल सांगपा म्हळ्यार ताटकून हो भुरगो वयता म्हणटा कितें अशें करून जातालें पूण गेलो आनी गेलोलो चोडो तर आयलो आनी सेकेंड समज तो दीस येयलो खुशालकाय दीस येयलो आमगे इगोजेको तेगेले पयले ऑर्डिनेशनाक मीस जालें म्हाजे कपलाको मीस जालें म्हाजे आमगे दोगरा फुरीस आहा थिंग लादीन केली आनी तेगे सगळे केरला आहलो तेजो
केरळासानचो सगळे येयल्ले पाद्री येयल्ले सिमदारीस येयल्ले ते बी आमगे वयर दोगोर बिगोर चोवन दोंबोश्को रावताले ते बेनावले अशें करून तो एक न्हू एक 4 दीस आमगे खरें म्हळ्यार खुशालकायेचे पूण एक मातशें हांगा भिरांत येताली ट्रॅवलिंग ट्रॅफिकाची बी ते बास बीस घेवन येयल्ले थिंगसोन पूण ते भाशेन न्हू निफाल सारकी खुशी आहली तुगे चेडो पाद्री जाल तेदोन तूं हुशाल आतां तो मुट्टे भाशेन मातशें दिसोलें हो कोतोलो हो घोडये हो चेड कितें जातोलें एशें कोन्न कितें येयलोलें भिरांत येयल्ली वो तुवें ताका सारको खुशाल देवाच्या हातीन सोडलो देवाच्या हातीन मुको कितें करूंक जाता पाद्री सांग तुगे केसो तेंकां दिता तूं तेका सेमिनारी आहलो तेदोणा तेंकां आनी गेसलो तो सिमनारींग गेलो न्हू आपल्या खुशेन न्हू हांवें म्हणलें एक दिवसीन चल त्या कडेन चोय तूं खुश ना जाल्यार आतां चड हांव मू आम कांय तुका धाडलें ना मोर्स केलो ना काय तुगे खुशेन तूं गेलो आपल्या खुशा आहा मो लागलो सो हें सगलें फोल्ड न्हू मागण्याचो तूं तेज भाशेन सांगिलां तुगे सासू मांयक पुसा जायते मागणे कोत्ता ती आनी एकली पुसा जाल्यार तेच करूं बसताली सो ह्यो देवाच्यो येवजण्यो आमगे जिवितान न्हू शार्ती पावतल्यो जाल्यार मेन म्हणटा मागण्या जिवीत करेक्ट न्हू आनी तुमगेलेय घरां वातावरण आसलो म्हूण तो चेडो आयज एक बरो पाद्री जावच्या पावलो तो आज हूंय हा इल्लीशी घडणी सांगूंक शकता न्हू सांग तो कॉमर्स सुरवात करता आसतना न्हू पिलार सोसायटीन सुरवात केली तेगेली आनी आफ्टर बाराय जात्री न्हू आमगे फामिली मदें आनी जायते जाणां मदें जावपा लागले तेका बरो फुडार आहा भायर हें केलें जाल्यार शिकोवप केलें जाल्यार आनी कितें केलें पाद्री असो शिकलो भुरग्यां पाद्री धाडटा अशें करून अशें एक हें येयली एक वेव येयली म्हणटा कशें कितें कोचाचें कांय कोणा सकाळ सकाळ न्हू तेगे थिंग मागीर मातशें कॉम्प्लेक्स कॉमर्स जालो पिलार आसता ते कडेन आनी मागीर तो नागपूर गेलो नागपूर हायर स्टडीज करपाक गेल्ले ते थिंगा कितें आनी कितें मातशें प्रॉब्लेम कितें जालें आनी ताका कॉंग्रेगेशन चेंज करचें पडलें त्याच वेळाचेर न्हू मातशें आमचेर येयल्ले पण म्हाका आजून एक कोर्ट आहा तेंगे सुपेरियरा बी हांव गेलो हालतिकायेन गेलो आनी म्हळ्यार कितें प्रॉब्लेम आसा आनी ताका सांगिल्लें आमकां तूं सांगनाका देवागे येवजण प्रमाणे आमी तुका सरेंडर केल्लो आनी हांव एकूच तुजे बोलीच्यान एक बरोस घेवन येता वेन गॉड क्लोजीस वन डोर ही ओपन्स एनदर डोर ऑर एनदर विंडो आनी ते कडेन न्हू ताका कांय एक वर्सा भितर हेतून मेळ्ळें सेक्रेट हार्ट ऑफ जिजस कॉंग्रेगेशन मेळ्ळें सो त्या वेळाचेर एक न्हू हांव जायते जाणां कितें सांगतालो जिवितांत केन्ना वायट येता म्हणून वायट येता तें सदां रावूं येना आनी वायटा फाटल्यान जायते फाटी बरें आसता सो तो थिंग गेल्लो कडेन न्हू थिंग तो कॉम्प्लेक्स बी ना जालो ताका जायत फ्रिडम मेळ्ळो आनी ताका हायर स्टडीज करपाक रोमान धाडलो सो ताका रोमान धाडलो ते नदरेन तो थिंग बरो वयर सरलो बरें हें जालें आनी आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तेजे विदेशी थिंग भायर 5 गांव युरोपा गांवां भोंवपाक हे वायटा फाटल्यान बरें येता म्हणटा तें जिवितां वयर सकयल आहा न्हू दूख सूख आसा सारकें आतां काजारी जिवितान चोयल्या न्हू आमी चोयताय दे हॅव सच डिफिकल्टीज टू टेक देयर मॅरेज अहेड कित्याक आम जायत पुसा फादर सांगताय ते दोना जायत सांगताय चोय कितू काजार मोठाय कितू काजार बिस्माच्या पालासीन पावलें मोठाय म्हणून फॉर अनालमेंट जाल्यार वॉट इज योर मेसेज फॉर द यंग कपल्स ऑफ टुडे आयज तुवें हितू तुगे जिवितान चोयलां अनुभवलां तुवें जायतें देवा कृपेन फुलांय काडल्या आनी कांटेय सोंसले जाल्यार कितें मेसेज आहा तुका आयच्या काजारी जोडप्यांक आज काळ आहा आनी आमचे वेळाचेर आमी काजार जाल्ली तेन्ना काळ आहा आसलेलो भरपूर अंतर आसलें टू मच सोशलायजेशन ह्या काळांत ह्या आधुनीक काळांत आमच्या तेंपार तें नासलोलें फ्रिडम बायल मनशां तितू व्हड नासलेलो आनी हे भाशेन न्हू घराप्यांत बरें चलतालें आयज देखूं येता न्हू संवसार सुदरला सगळें सुदरलां आनी वायट परिणाम आमगेल्या तारून काजारी जिवितांत देखूं येता आनी हेच कडेन इफेक्ट जावन जाता सुदारप चड सुदारप जाता मुगे बायल म्हाका सदां हालती रायली हांवूय बायलेक दोळ्यार रायलो तें तर रुबाबीक जाल्लें कडेन हांवूय तेजे बरें रुबाबीक जायत आसलो हो एटिट्यूड आज देखूं येना दुसरे भाशेन म्हणल्यार आज न्हू शेरींग कॅरींग आनी बॅरींग हे 3 एलिमेंट आहाय त्या 3 एलिमेंटांत
तितली हें देखून आमी ते भाशेन दीस काळ मो आमी म्हणटाय आज पासून आहाय बरी आनी आमगे एक आवडा कितें देवाक आमकां सांगलोलें काजार 2 जाणां मद न्हू पूण 3 जाणां मद जाण एकल्याक फेवरेट सेंट आसोता वो जेजू आसोता एक मोदी 2 जिवीत वयले जाल्यार त्या जिविता ते व्हडे सदां तुफान लागल्या पासून साल्वा जाता तशें हे भाशेन आमी चल्लोले ही आज आमच्या तेंपार दोतोन शिंकलोली ती दोतोन आज देखूं येना बूक देखूं येताय व्हडले व्हडले हें देखूं येताय पूण आमी इल्लेशें शिंकलोले ते आडां पासून गेलो आहा तेन्नाचे निमाण सिंगरारा जेजू टिचर जायना आमच्यान आजून भिरांत येता पुरसा मालो जेजू टिचर म्हूण भुरगीं जाता ते कित कोन्न माला केश कोन्न माला हें आतां भुरग्यांगे इंटेलिजन्स आमकां ते नाहलोले आमी भिवोन पांय पडोन ओमी वयता आसून देखून आमगे तिमान सदां म्हळी मागाय जीम घाले आनी मागाय निमा सिंगरारा ते आमी घेवन रावताले आमगे तिमान जेजुको मागाय म्हूण चोय म्हूण तो आंच पासत पुरसा मेल म्हूण तुमगे जे ही संदेश तुमी दिला न्हू तितून 2 वस्तू भायर सरतात आनी त्यो म्हटल्यार फर्स्ट मागणें दुसरें म्हटल्यार सुदारप बऱ्याक जावपा जाय बऱ्या लागून इफ वी आर गोईंग डेवलपिंग आवर सेल्स आवर लायफ्स इट शूड बी फॉर द गूड ऑफ एवरीबडी टुडे जोण एकलो आपणागे सुदारप चलोवपा सोदिता बायल आपणागे चोयता आपणागे चोयता थिंग इगो क्रॅश जाताय प्रायड येता ती फॅमिली सपोर्ट दिना आनी तेन्ना एक काजारी जिवितान आकांत येता तेच बराबर फादराची तुवें टॉपीक काडल्या म्हणजे आमचे दोतोनी आयज बूक आहाय पूण जी चाल ती दोतोन आमच्या वडिलांनी आमकां दिलोली भाये मागणें दवर देवा भिरांत दवर हें कितें आयज आमी उणी चोयताय कित्याक टुडे द चिल्ड्रन हॅव एक्सेस टू क्वेश्चन एवरीथींग मोगाच्या न्हू जेन्ना काजारी जिवितान आमी मुखार वयतलीं जाल्यार आयज भावान सांगलां ते भाशेन आपली बायल आपणाक खालती रावली आनी हेच वरवीं तोय ताका दोयाळ दाखोवपाक मुखार पावलो वी हॅव टू बी हंबल अँड दॅट ह्युमिलिटी ब्रिंग्स लव इन अ मॅरेज मोगाच्या न्हू हांव समजता आयज आमचे भाव दोमिंगोश रुजारियो रिबेलो आनी रोजालिना निफा रिबेलो जे तिणी 50 वर्सांनी आपल्या जिवितान अनुभवला आनी जो अनुभव तुमकां सांगला तुमी कितें तरी घेतलां आसतलें आनी जरी तर हो शो आमचो वडील चोयतात जाल्यार प्लीज टीच दीस टू युअर यंगर जनरेशन टेल देम अबाउट हार्डशीप शो देम वॉट इज हार्डशीप अँड ऑल दोज हू आर यंग जरी तर तुमी हो प्रोग्राम पळयतात जाल्यार ह्या वेळार सांगता मागण्या विणे हार्डवर्का विणे आनी कांयच ह्या संवसारान आमकां यश हाडना सगल्यांक तुमकां हो प्रोग्राम पळयतल्यांक गोल्डन ब्रिगेडाकतान देव बरें करूं आमच्या वाटेन न्हू आमी चड आनी चड उपकारी आनी दिनवाशी CCR TV आनी तेंची टीम हो प्रोग्राम करून हाडला आनी कॉर्डिनेट केला बाय कॅन्डी आनी बाय आयवी तेच बराबर आमचो शुभ आशिर्वाद मागता देवा कडेन सदां तुमचे उपकारां वतली कित्याक हे पिरायेर न्हू एस करून घराको येवन बी करप आगोळे बी चोवन जायते हाडसोताय पूण तुमी मुखार सरोन आमकां सोयेक दिलो आमी सदां तुमकां मागण्यांत दोतले व्हडल्यांत व्हडलें म्हणटा तें मागणें आनी बरी भलायक आनी बरो फुडार आमगे CCR TVक तेच बरोबर तेंगे टीम वावुरताय तेका चड आनी चड देव बरें करूं देव बरें करूं